एक म्हयने पयलीं न्ही साई ज्वेलर्सांक एक चोरी जाल्ली. एक अननोन पर्सन आयिल्लो. तो ऑन प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून ताणें चेन घेतली आनी पेमेंट करपाच्या टायमाचेर फेक UPI दाखयलें आनी ती चेन घेवन थंयच्यान धांवलो. सो हे आमी क्रायम नंबर रेजिस्टर केल्लो 7426 मडगांव पुलीस स्टेशनाचो. आनी हेतूंत इन्वेस्टिगेशन आमी करताले. आमी टॅक्निकल आनी सर्वेलन्स सगळें घालून मागीर वीथ पुणे पुलीस कॉर्डिनेट करून त्या एक्युजाक धरलो आनी 22.30 ग्राम्साची आमी चेन रिकवर केली रेड हँडेड तेजे कडच्यान. सो चोराक हाडलो आमी आनी आमी पुलीस कस्टडीक घेतला. हेजें नांव आसा आदित्य विनोद गायकवाड. हेजेर आनीकूय 2 केसी आसा. एक केस आसा ती हेजेर सातारा सिटी पुलीस स्टेशनार आसा आनी दुसरी आसा ती कोंकणी पुलीस स्टेशन महाराष्ट्रा हेतूंत आसा. चोरी पयलीं तो भितर सरलो आनी आपूण चेन घेता म्हणून ओनरा कडेन खूब वेळ उलयलो आनी ताका कॉन्फिडन्साक घेतलो आनी चेन पॅक करपाक लायली. आनी जेन्ना पेमेंट करपाचें आसा पळय तेन्ना UPIचें ट्रान्जॅक्शन दाखयलें ताणें. सो ओनरान बिलीव केलें की ट्रान्जॅक्शन जालां म्हणून. बट मागीर कळ्ळें की तें फेक ट्रान्जॅक्शन आसलें. वत कितली आहा ती टोटल? टोटल वत अरावंड बिटवीन 3.5 to 4 lakhs एज 22 years तेजी.